बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सौम्या ते संतोष पावा. परत्यान हांव तुमकां सांगता संतोष पावा. फिलिपी घरां बरयलें पत्र आवस्वर 4:4. भोव मोगाचें न्हू. बरोवन ओम तुमच्या बापान संतोष शांती समाधान दादोसकाय आनी खुशालकाय दिवंक सोमी जेजू भोपय सक्रामेंतांत हाजर जाता आसतना ताका व्हडा मोगान तशेंच भक्तीपणान आमी स्वागत करया. गावयान तें गीत आमच्या कांताराच्या बुकांत ये 26 पेज नंबर 33 पेज नंबर 33 ये 26 वंदिया वंदिया सोमियाक वंदिया. वंदिया सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया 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 देव्याक वंदिया सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सौम्या सौम्या मुखार घालते परी आठवण उपकार भक्तीपणी. सौम्या मुखार घालते परी आठवण उपकार भक्तीपणी. सौम्याक तुमच्या आज वंदिया सौम्याक तुमच्या वंदिया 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 सौम्या वंदिया सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. आयल्याव धनिया कर दया आयल्याव धनिया कर दया. दाखय सौम्या तुझी माया दाखय सौम्या तुझी माया. वंदिया वंदिया सौम्या वंदिया सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. दोन्ही हात वयर करूया. सांगाता म्हणून आम्ही वंदिया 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 सौम्याक वंदिया. सांगाता म्हणून आराधना करूया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया सौम्याक वंदिया देवाक वंदिया. सौम्याक वंदिया सौम्याक वंदिया देवाक वंदिया देवाक वंदिया. हालेलुया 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 हालेलुया. तुका जेजू हमलाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू स्तुती तुका जेजू आराधना तुका जेजू पदवी तुका जेजू महिमा तुका जेजू वंदित हांव तुका वर्णित हांव तुका गायत हांव तुका
हरगडता तुका पदवी तुका महिमा तुका रसवडकी तुका अधिकार तुका सासनाच्या सासना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोव मोगाच्यान तुमकां हर एकल्यांक एक बरो दीस व्हरतो दीस खुरपेसो दीस हांव मागतां आयच्या दिसा देवाचो संदेश म्हाका तुका मेळटा फिलिपिकारां बरल्या पत्रांत आवस्वर 4:4 फिलिपियन्स 4:4 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सौम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा सौम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव तुमकां सांगता त्यान हांव तुमकां सांगता संतोष पावा संतोष पावा. कितले अपुर्बेची उतरां मोगाच्यान भोवपळी सक्रमेंताचे दीस केला जेजूस तुमचे लागीं विनंती करता जेजू तुमचे लागीं 8 दोस मागता तुमी जेजू तुमचे लागीं मोगान म्हणटा संतोष पावा सदांच संतोष पावा परतून हांव तुमकां सांगता संतोष पावा म्हणा म्हज्या उपरांत सौम्या थंय तुमी सदांच संतोष पावा सौम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा सौम्या थंय तुमी सदांच संतोष पावा सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव तुमकां सांगता त्यान हांव तुमकां संतोष पावा संतोष पावा. सौम्या जेजू सौम्या जेजू, हांव तुजे थंय तुजे थंय संतोष पावता पावता परतून परतून हांव संतोष पावता संतोष पावता. संवसारी वस्तू थंय न्ही संवसारी वस्तू थंय न्ही संवसारी कुशालकाय थंय न्ही संवसारी तराच्या रक्त तामासाच्या वंदवण्या थंय न्ही बगार तुजे थंय तुज्या हाजरपणा थंय तुज्या भरवशा थंय तुवें केल्ल्या बसावण्या थंय तुज्या उतरां थंय तुज्या आशिर्वादां थंय तुज्या कुरपे जरी थंय तुज्या पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका थंय हांव संतोष पावता हालेलुया होसान्ना हालेलुया मोगाच्यान देव म्हाका तुका संतोष वर्त्या मापान भरोन अमतोच्या मापान तो दिता देखून आनी एक देवाचें उतर मोगाच्यान आयची बसवणी जावन आसा तेसलोनिकारां बरलें पयलें पत्र आवस्वर 5:16 फर्स्ट तेसलोनियन्स 5:16 म्हज्या उपरांत सांगा सदांच खुशाली जाया सदांच खुशाली जाया खाळा नासतना मागा नासतना मागा. हर एका घडीत आनी देवाक अर्घां दिया पळय सौम्या जेजू तुजे थंय हांव सदांच खुशाली जातलो तुजे थंय हांव संतोष पावतलो तुजे थंय म्हजो संतोष हांव सोदतलो हालेलुया मोगाच्यान आनी एक देवाचें उतर हांगासर आसा कीर्तन 30:7 चवथी वळ Psalm 37:4 सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो वय सौम्या जेजू सकाळीं उठतस हांव तुका उलो मारता तुजे थंय म्हजी प्रार्थना म्हजी भोगणां आनी म्हजी सगळीं चिंतना उबारता आनी तुजेरच नदर घालून हांव रावता तुजे थंय म्हाका संतोष तुजें आराधन करच्या थंय तुजें उतर आयकोवच्या थंय तुवें त्या मिसाच्या बलिदाना थंय हांव संतोष पावता म्हाका जें कितें गरजेचें तें सगळें तूं म्हाका दितलोय म्हाका बरवसो आसा म्हाका पातयणी आसा म्हाका भावार्थ आसा हालेलुया होसान्ना हालेलुया मोगाच्यान आनी एक देवाचें उतर जावन आसा नेहेमिया 8वा वसर 10वी बोर्ड नेहमाया 8:10 सर्वेस्पराचो आनंदस तुमचें बोळ म्हणा सर्वेस्पराचो आनंदस तुमचें बोळ एक घडीभर मोगाच्यान दोळे तांपानी म्हणा सर्वेस्पराचो आनंदस म्हजें बोळ आस्त बदीक न्ही भांगार आनी रुपे न्ही जागो या घरदार न्ही संवसारी संपत्ती न्ही संवसारी कसलेच वस्तू न्ही खाण पिवणी न्ही कसलीच कुशालकाय न्ही बगार सर्वेस्पराचो आनंदस म्हजें बोळ सर्वेस्पराचो आनंदस म्हजें बोळ हालेलुया आतां मोगाच्यान सरकार तां समी जेजू म्हाका तुका भरोन ओमतोच्या मापान संतोष आनंद दिवंक आशेता हो आमी अनुभव करया हें गीत आमी गायता आसतना तुमच्या कांतराच्या बुकान B35 ऑन पेज नंबर 53 संतोष पावा उल्हास पावा सरकार थांव संदेश आयला देव तुजो मोग करता देव तुका सडवण दिता ह्या संवसारांत कितलेय तत्वार आसूंक पुरो कितलेय समस्या आसूंक पुरो कितलेय तुज्या भुरग्यां बाळांत या कुटुंबांत वय तुज्या घोवांतय बायलेतय भाव भयणीतय शेज सामारा सयत कसलेय वारें वादळ आसूंक पुरो पूण मोगाच्यान देव तुजो मोग करता देव तुका सडवण दिता बेगीनच ह्या सर अनवरांत तो निवारता देखून संतोष पावा उल्हास पावा
संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला देव तुझा मोग करता ते तुका सोडवून दिता देव तुझा मोग करता देव तुका सोडवून दिता संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला तुझो नीज गवळी तू म्हजी मोगाची शेळी हांव तुझो नीज गवळी तू म्हज्या मोगाची शेळी तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता सोम्या ते संतोष पावा परतून हांव तुमकां सांगता संतोष पावा खुशाली जाया आनंदान भरा संभ्रम करा सांडून गेल्या सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो सांडून गेल्या सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो हांव तुजो मोग करता सर्गी राजाक आपूण व्हरता हांव तुजो मोग करता सर्गी राजाक आपूण व्हरता संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता हालेलुया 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 Praise the Lord. Hallelujah. मोगाच्या पवित्र पुस्तकान देवान म्हाका तुका दिवन एक वर्तो संदेश जावन आसा आमी केदाळे संतोष पावसे केदाळे आनंदान आमी आसाचे केदाळे आमी खुशाल जायचे देखून फिलिपियन्स 4:4 फिलिप 4:4 म्हणटा सोम्या तेही सदांच तुमी संतोष पावा परतून हांव तुमकां सांगता संतोष पावा मोगाच्यान हो साम पावल हो संदेश आमकां दिता आसतना रोमांत तो जैलांत आसा बंदेंत आसा ताजे हात पांय बांदल्यात म्हण चिंतयेत या थंयसर मोगाच्यान ताका जाय आसलें बरोवंक पेपर या त्या काळाचे जे कितें बरोवचे वस्तू आसात या कितें पेन या कसलें पेन्सील ह्या कितेंच ताका सारकें मेळोना
जाल्यार थंयसर तो बरो येता आसतना ताका सरदाराची बंदडी आसा ताका भायर वचोंक ना, घरांत तावन या त्या जाग्यार तावन भायर वचोंक ना. ताका साहित्य तरान वय कसलें स्वातंत्र्य ना, ताका जाय आसलें खाण जेवण ताका मेळना, जाय आसले वस्तू ताका ना, ताचे म्हणल्यार आस्तबदी कांयच ना. तरी मोगाच्यान तो संतोष म्हणटा, संतोश आनी तो म्हणटा तुमी संतोष पावा. परतून हांव तुमकां सांगता तुमी सोमया ते संतोष पावा. म्हणजे मोगाच्यान पवित्र पुस्तकान दिवचो संतोष मोगाच्यान संवसारांत आनी येवचो न्ही. सडावत मनीस मोगाच्यान संतोष पावतात. कित्याक संतोष पावतात? जर तर तांकां संपूर्ण बरी भलायकी आसल्यार, सवकासाय आसल्यार, तांणी चिंतलें तांकां जर तर मेळत जाल्यार खावंकू या पळोवंकू आयकोंकू या थंयसर खंय वसा जाय म्हण तांणी चिंतलें त्या जाग्यार वचोन तांकां मेळ्ळ्यार या जाय परते वय संपत्ती तांकां आसल्यार चिंतले तितलें भांगर, चिंतले इतलें सांबाळ, तितले इतलें प्रमोशन, चिंतले इतलें मान गौरव तांकां मेळ्ळ्यार, चिंतल्या तसल्या संगतींनी ते फलितांश बरें हें जालें यशस्वी मेळत जाल्यार या तांणी चिंतल्या तसली घोव मेळ्ळो, बायल मेळ्ळो, चिंतल्या तसलीं भुरगीं मेळ्ळीं, नातरां मेळ्ळीं, तांकां जाय जाल्ल्या वेळार जें कितें जाय तांकां खावंकू जेवंकू पियोंकू गमातां करूंक मजा मारूंक तांकां मेळ्ळें तर मोगाच्यान ते संतोष पावतात. आतां हांगासर आसा साम पावल ताच्या जिवितांत कांयच ताका ना, पूण तो संतोष हो देवाचो संतोष मोगाच्यान, हो दैवीक संतोष, हो संतोष भायर तावन येवचो न्ही, भितर तावन येवचो मोगाच्यान. देखून पवित्र आत्म्याची फळां म्हणटा आसतना थंयसर आमी वाचता मोग संतोष समाधान, मोग समाधान या संतोष, मोग संतोष समाधान हे तीन शक्ती मोगाच्यान आमच्या भितर थावन उब जातात. देवाच्या एकवटांत आनी देवा थंय संबंद दवरल्यान थंय मोगाच्यान आमचे थंय ते उदेतात. एक व्यक्ती म्हाका मेळ्ळो हांगासर आयिल्लो, तो किमो काण घेवन गेल्लो कोडयाळ, किमो काण घेवन तो हांगासर आयला. ताच्या बायले सांगता हांवें देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता आनी म्हजे लागीं तो म्हणटा फादर हांव देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक खाय. तूं इल्लो पिडेस्त दिसताय. तो म्हणटालो होय फादर म्हाका कॅन्सर पिडा आसा, हांव किमो काण घेवन आसा, दुसरो किमो जाल्या उपरांत हांव आस्पत्रेंत सीदा हांगासर आयलो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक. तो हांसून हांसून उलयता. तो म्हणटा देवाक अर्घ हांव इतले वर्सां तरी देवान म्हाका वाचयली, म्हाका तेका जाणां भुरगीं देवान दिलीं, तेका भुरगीं संवसारांत 3 जाग्यार बऱ्या तरान संतोशान आनंदान आसा. म्हाका हे बरी पतीन दिल्या आनी म्हजी पतीन म्हजी जतन घेता आनी पतीन विशांत तो बरें उलयता, भुरग्यां विशांत तो बरें उलयता, जावयां विशांत, सुनां विशांत तो बरें उलयता आनी आपणा विशांत तो उलयता. हांवें जायतीं कामां केल्यात इगर्जींत हांव हय जायत्या चटवटिकेनी आसा फिरगजीच्या थांबयता, हांवें जायतो वावर करता. देवान म्हाका ही पिडा दिल्ल्यान म्हाका वय एक बरी आध्यात्मीक तयाराय करूंक सासणाच्या जिविता देवान फोव केला. पूण हांव जाणा देव म्हाका बेगीनच वरिना, पूण ह्या कश्टांतल्यान देव म्हाका पाशार करता. हेंय वर्तनी एक भाग. हांवें कितले जाणां पिडेस्तां कॅन्सर पिडेस्तां पिडा आयिल्ल्या तक्षण मरचें पळयलां, वर्ते कशे पळयल्यात, पूण म्हाका हें भाग दिल्ल्या पासत हांव देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका जेन्ना हो एक संतोश त्या व्यक्ती थंय पळोवन म्हाका वर्तो संतोश जालो. हांव बॉम्बे गेल्ल्या वेळार एका व्यक्तीक हांव मेळ्ळो, एका आवय ती न्हिदल्या लागींच आसा, तिका बोळच ना पेंगटा सकला, पेंगटाच्या वयर बोळ आसा देखून तिका उठोवंक जायना, न्हिदल्या लागींच आसा. ती म्हणटा दुसरें बाळान जाल्या उपरांत ही एक विशेश पीड आयली देखून तिका उठोवंक जायना, पेंगटा सकला बोळ ना, पूण तिच्या तोंडार कितलो हांसो. हांव तांच्या घरा गेल्ल्या वेळार ती थंयसर इल्ली तकली उखल म्हणटा आयल्यात की फादर बेसांव दिया फादर, हात जोडून बेसांव मागता आनी म्हाका आपयता आनी ती सांगता फादर तुमी कशें आसा, जेवल्यात गी, केल्यात गी. आनी हांव तिचे कडेन विचारूंक आशेतालो कशी आसा हितून, कितले कस जाता तुका थंय न्हिदल्या लागीं. पूण म्हाका ती म्हाकाच विचारता फादर या बसा जेवा फादर, कितें तरी फादर हांडी दिया पियोंक दिया. म्हाका निरंतरी म्हज्या विशयान तिका हुस्को, पूण तिचेच कश्ट हांवें तिका विचारले ते कश्ट न्ही फादर म्हजे कश्ट काय न्ही, कुर्सात त्या जेजून कितले कस असल्यात, म्हजो पती म्हाका कितले आपुरबायेन पळयता, म्हजी भुरगीं म्हजो कितलो मोग करता, म्हजी शेजारची सयत मोग करता, कितले आपुरबायेन ती उलयता. दैवीक संतोष म्हाका जेन्ना हो दैवीक संतोष देव आमकां दिता, हो दैवीक संतोष हाडच्या खातीर म्हाका जेन्ना आमी वय एक रेतर करची, देवाचें उतर वाचचें, दैवीक रेतर मंदिराक आयिल्ल्यांक म्हाका जेन्ना देव तो दैवीक संतोष देव आमकां दिता. ह्या संवसारांत म्हाका जेन्ना खंत बेसाराय समस्ये सगळे आसतलेच आमकां वाचूंक मेळटा. थंयसर समिया जेजून आमकां म्हणचें जो हांवच्या वांजेलान 16व्या वस्त्रांत 30 आनी 3 वळीर जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. ह्या संवसारांत खंत बेजाराय आसतलीच, पूण तुमी धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका जेन्ना इंग्लिशांत हे शब्द दुसरेच आसात. यू वील हॅव ट्रिब्युलेशन्स अँड डिफिकल्टीज अँड प्रॉब्लेम्स इन दीस वर्ल्ड बट बी ऑफ गुड चियर. कोंकणींत भाशांतर करता आसतना धैर्य घेया म्हणा, धैर्य घेया म्हणा, बी ऑफ गुड चियर, बी चियरफूल फॉर आय हॅव ओवरकम द वर्ल्ड. जेजून म्हाका जेन्ना संवसाराचेर जैत व्हेलां, ताका जरबातांचे मार मेळ्ळे, माथ्यार कांट्याचो मुकुट मेळ्ळो आनी ताका बंदेन घालें, काळोखाच्या भयानान घालन ताका कश्टिलो, मारलें, खोटायलें, थिंबी उडयली
बारादी खुरीस ताच्या खांद्यार दवरून ताका वयशें केलें ताचे भूज चेंचलें त्या बारादी खुर्सा पोंदा पडलो 3 खिड्यांचेर ताका उमकळयलें 3 वरांचे चड त्या धनपराच्या वताक ताणें वय कश्ट अशें केलें तरी मोगाच्यान ताका आसा संतोश बापा थंय एकवटासो आनी बापाच्या मोगांत वय संबंद दवरलो तो संतोष देखून ताणें अकरेक सांगूंक तो सकलो बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मा हांव ओपोवन दितां हो संतोष मोगाच्यान भितर तावन येवचो तो संतोष जर तर मोगाच्यान आमच्या जिवितांत कश्ट अनवरां समस्या येत आसतना आमी खंतीश्ट जाल्या लौकीक तरान खंतीस जाल्या आस्त बदीक ना वय म्हाका बरी भलायकी ना म्हाका समस्या आसात दोगदोणी आसात असले समस्या कितें करता आमकां पिडेस्त करता पयलें कुडीन ती पिडेस्त करतात आमकां आमच्या कुडींत एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस भुजांची दूख गमटी दूख तकली पडापड राती न्हीद पडना जावची उपरांत मानसीक पिडा मतींत आमी पिडेस्त जाता काळजांत आमी पिडेस्त जाता आमी दुरसाता गाळीचेर राब दिता वायट उलयता आनी बरो वचून सांगता आनी थोडीं जाणां म्हाका जीव घात करून सुद्दां येता संवसारांत कश्ट येता आसतना जर तर म्हाका न्हू सोम्यात आमी एकवट दवरून सोम्यात संबंद दवरून आमी जियेल्या इफ यू हॅव कम्युनियन वीथ द लॉर्ड एंड इफ वी लिव वीथ द रिलेशनशीप वीथ गॉड द joy overflows from deep within us. We start rejoicing in the presence of God. तेन्ना मोगाच्या न्हू कुडीन पिडा आसल्यारय गुण जाता मानसीक पिडा गुण जाता आमकां मानसीक पिडा येना ताच्या बदलाक आमी बरें उलयता हेरांक आमी प्रोत्साहन दिता हेरांची प्रशंसा उलयता वी अप्रिशिएट अदर्स वी अफर्म अदर्स वी लव अदर्स वी केअर फॉर अदर्स वी सर्व अदर्स कुटुंब जिवीत कितलें अपुर्बेन जियेता देखून मोगाच्या न्हू देवाचें उसर म्हणटा कीर्तन 30 आणि 7 चौथी वळ साम 37 वर्स 4 सोम्या तें संतोष सोद तुजें काळी जत्रेकता तें तो तुका दितलो सोम्या तें संतोष सोद मोगाच्यान संवसारी मनीस जायते संगती तें संतोष सोदतात उपरांत मोगाच्यान तो संतोष मेळना इट बिकम्स ए मरीचिके म्हणजे तें मोगाच्यान एक वय ओएसिस म्हणल्या बरी पयसतान उदका बरें दिसता खंय मरुभुमींत लागीं वेतना काही येना वत आनी सुकी धर्ण आनी गुनू थापची ती रेव मात्र पयसतान मात्र बरें पयसतान मोगाच्यान सगळें आमकां खुशालाय संतोष दिता म्हण आमकां दिसता पूण अकरेक मोगाच्यान ती उरना पूण सोम्या तें मोगाच्यान आमी संतोष सोदल्या सासनाचो संतोष म्हजो तुजो जातलो त्या सोम्या तें मोगाच्यान आमी संतोष सोदया सोम्या तें आमी बरी भलायकी जोडया सोम्या तें सगळीं आशिर्वाद आमी जोडया देखून जेजूक आमी आपोवया काळजांत जेजू सोम्या जेजू संतोष दी सोम्या जेजू तुवें दिवचो तो सासनीक संतोष आमकां दी तुवें दिवची ती सासनीक तृप्ती आमकां दी तुवें दिवचें ती सासनीक दादोसकाय आमकां दी जेजू लागीं आमी मागया E6 on page number 111 111 जेजू सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू संतोष दी संतोष दी सोम्या संतोष दी संतोष दी सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू उलो मारा जेजू सोम्या जेजू ताच्या एकवटांत आनी ताच्या संबंधांत संतोष उमाळोवन दी जेजू सोम्या जेजू तृप्ती दी जेजू म्हणटा म्हाका तृप्ती तुमकां आसल्या भलायकेंत तुमकां आसल्या आस्ती बदिकांत तुमकां आसल्या त्या संबंधांत तुमकां आसच्या कुटुंबाच्या सान्यांत दी तृप्ती संतृप्ती दादोसकाय मागा सोम्या जेजू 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 सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू पिडा काड गुण कर सोम्या जेजू गुण कर सोम्या जेजू गुण
कुर्पादी सोमिया जेजू कुर्पादी कुर्बादी सोमिया जेजू कुर्बादी सोमिया जेजू बोरेंकर सोमिया जेजू बोरेंकर सोमिया जेजू सोमिया ते तुझो संतोष सोदू आणि तुझे काळी जत्र एकता ते तुका दितलो कितें जाय सगळे सोमिया मुखार दवर सोमिया गुलामार जेजू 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 सोमिया जेजू जेजू सोमिया जेजू मग जाणो जेजू गुलो मारते श्रवी आमी आणि आमच्या विविध त्या सांगपासत आमी काळजांत हांव मागया आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसा तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी म्हणटा अ व्हेरी हॅपी बर्थडे टू यू क्युरी पिरेरा गोवा रेनिटा प्रिया मुल्की रेनिटा प्रिया डिसोजा मुल्की रेनॉल रोनाल्ड वाज खाटकोपर एलेन डिसोजा पुजारी मालाड मेलरॉय आणि मेलनी डिसोजा मँगलोर काजाराचो दीस आचरतल्या नव्या घराचे उक्तावण करतल्या विविध तरांचे जुबल्यो करन आसात काजारांचे कार्य जावन आसा पयलो कुमगारी जावन आसा थोड्यांचो ह्या सर्व कार्यांक आमी बरें मागता देवाचे विस्नार आशिर्वादान तुमचेर मागता देवाक अर्गान ह्यो लाभ दितात वरती अजापां विस्मितां अद्भुतां आनी देवाचे विस्नार कृपा दैवी कलोरित्र मंत्र्याच्या रेतेद्वारे मागण्याद्वारे विनवणेद्वारे अनुभव केल्ली लॉरेन्स आनी युवलीन आळवा उद्यावरा गॅब्रियल एक बरें काम मेळ्ळेल्या पासून डॅनियल डिसोजा मुंबय सेंट विन्सेंट डी पलोटी हाच्या मानाक पियोना डिसोजा मारोल डिवायन मस्सीच्या मानाक एन्स्टन गामा उडपी मारिटा मुल्की गूण जाल्ल्या पासत आनी बरी भलायकी जोडल्या पासत हस्बंड डिसोजा बँगलोर परगांव वचूंक साध्य जाल्ल्या पासत थंयसर प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळेल्या पासत परिक्षेन बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी काजाराचें कार्य बऱ्या तरान पावसाचे कसलेच तोंदरे जायनासतना तें संभ्रम अपुर्बायसो जाल्ल्या पासत धूव काजळांक ओपनांतलें अकरेक काजळांक ओपल्ल्या पासत पुतान वायट संवय सोडिल्ल्या पासत मरणांतीक पिडेन कश्टांचो बापूय आस्पत्रेंत बऱ्या तरान फाटीं आयिल्ल्या पासत घाय गूण जाल्ल्यांतले गूण जाल्ल्या पासत सगळ्या आंगार खरोस पडली आनी स्कीन एलर्जी जाल्ली तांतलें देवान निवारलेल्या पासत युरिनरी इन्फेक्शन तावन देवान राखलेल्या पासत भुरग्याचे देणे लाभल्या पासत भुरग्याक विशेश तरान वय पिडा आयिल्ली ती भुरग्यांक गूण जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात आमच्या जिवितान देवान गेल्ली जायते बरेपण आसात आमी ती कोणाकी सांगूं नात पूण आज आमी देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवया अर्घ आनी होगलाब तुका सोमिया जेजू आतां आमी विविध त्या सांग पासत मोगाच्यान मागया एग्जामांत जैत आनी यशस्वी लाभचे बद्दल मागो उलो दिला काजल डिसोजा बेलमान आमची रेतेर जावची आसा वय विशेष सुटकेची आनी बऱ्या भलायकेची ब्रेस्तारा संजेर आयतारा दनपारा पर्यंत जून 20th to 23rd of जून ही बऱ्या तरान रेतेर जावच्या खातीर चड आनी चड लोकांनी तांतू बरेपण जोडच्या पासत हांगासर रेतेर दिवंक येतल्या पासत हांगासर सेवा दितल्या पासत विनवणेच्या सांद्या पासत आमी भक्तीपणान मागया पिडा गूण जावच्या खातीर मागूंक उलो दिला कॅन्सर पिड्यान ते देवान निवारच्या पासत किमोथेरापी दिता आसतना वय ती सोसूंक बोळ मेळच्या खातीर आंगांत असली दूख पयसच्या खातीर आंग दवें जालां वायट पॅचेस पडल्या तांतले देवान निवारच्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत साबार जाणें म्हाका उलो दिला IELTS आनी OET एग्जाम शिकोवंक बसता आसतना शिकोवंक जायना बरें शिकोवंक जावच्या पासत वय पेंगटा सकला बोळ नासतना निदन आसात आनी बरें जावच्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर परगांव गेल्यान दुबय गेल्यान काम सुद्दां आसा साबार दिसतावन वेळार काम मेळच्या पासत एक बरी सैरीक जावच्या पासत विविध त्या सांग पासत म्हाका मागया तशेंच ह्या म्हयन्याच्या अकरेक 20 आनी 8, 20 आनी 9 आनी 30 तारीखेर हांगासर विशेष युवा जाणांची रेतेर आसा ती बरी तरान जावच्या खातीर चड आनी चड युवा जाणांनी वय ह्या रेतेरेन वांटो घेवंक चड आनी चड युवा जाणांनी पवित्र सभेन क्रियाशील जावन जियोंक बरी जिणी जियोंक आनी वेळार बरो बेस जोडूंक आमी भक्तीपणी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोमिया आतां आमी मरण पावल्ल्या मालकण्या बसत आमी मागया पुलकतली आत्म्या बसत लेट अस प्रे फॉर आवर फॅमिली ट्री मेरी डिसोजा मँगलोर रेजिनाल्ड डिसिल्वा फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी उडपी विलियम आनी महसेन अरान्ना आनी कुटुंब नतालिया डेसा ताने क्लेमेंट
कुटुंबात सरलेल्या मालकाडांचा उडास करता क्लेमेंट मारियो डिसोजा इस्रायल, देवादीन कार्मेलिन डिसोजा गोवा, मार्क आणि लिली डिसोजा मालाड, फर्स्ट डेथ ॲनिव्हर्सरी डॅनिश डिसोजा नाईगाव वेस्ट, रीटा आणि झेवियर डिसोजा रुफिना कुटेनो, फोर्थ डेथ ॲनिव्हर्सरी मॉरिस मिनेजेस बातमे, ॲग्नेल कब्राल जोगेश्वरी ईस्ट, कुटुंबास मरण पावलेल्या मालकाडांचा उडास करता ग्रिगरी आणि डायना डेसा मुलकी, सिरिल आणि कॉसेस डिसोजा बँगलोर आज्या आत्म्याच्या त्या समापासून माग्या आज्या आत्म्याच्या चालवसापासून माग्या ससनास विषय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश संचेर फंगोदी समाधानान ती विषय घेवन दी आमेन. मत सरलेल्या समेस बावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानान विषय घेवन दी आमेन. दी मेर बडया पपय सक्रामेंताचे दिस घाली आनी म्हणया बेसांव दी Benção Somia Jesus, benção Somia Jesus, benção Somia Jesus, benção Somia Jesus. गीत नंबर ये 30 500 को 28 पेज नंबर 28. सर्वयामी सौम्या तै उल्हासूया ताचे तै संतोष पाव्या उल्हासाची गीता गाव्या बोलतो उपकारता सोनावाड्या काळजा मोना आमची उबारूया महिमा ताची गाव्या स्तुती उसारूया आमकां ताका ओपून दिव्या गाव्या मधुगीता गाव्या मधुगीता हरसिया सौम्या कमच्या राया कोर्त्या काकुळतीच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. भोवमोगाचें पवित्र पुस्तक स्पश्ट तरान सांगता देव आमचें भायलें रूप पळयना बोगार आमचें काळीज पळयता. ही सीज आ इनर एटिट्यूड. पोरण्या तेस्तामेंतांत आसलेल्या भाग्यवंत मनशा पैकी दोग जाण जावन आसात एलायजा आनी एलिशा. एलिया प्रवादी आनी एलिशा प्रवादी. एलायजा आनी एलायशा दोगी जण तांच्या भितरल्या तांच्या अस्तित्वांत संपूर्ण तरान देवा सवे एकवटान ते जियेले. देखून एलिया आयच्या पयल्या वचपांत उज्याच्या रथांचेर आनी वाऱ्या सुळयेचेर सरकार सोडून गेलो. म्हणजे तो देवा सवे प्रिती विस्वासान एकवटलो. देखून देवान ताका उखल व्हेलो सर्गींच्या जिविताक. पूण आमी संवसारांत आकर्शीत जावन संवसारी तरांनी जियेवेत. देखून आयच्या वांजेलान समिजेचो म्हणटा 12 जण अनुभवर्त्यां बरी वा त्या फारिजेवां बरी दाखोवच्या खातीर मात्र जियेतात. मागणे ह्या तांची भक्तीपणाच्यो करण्यो भायल्यान मात्र करतात. भितर तांचें काळीज ह्या तांचे भितरलें अस्तित्व पवित्र आत्म्यान अभिषेक्त जावना. देव म्हाका तुका मोगाचें न्हू आमच्या काळजांत तावन देवा तें संबंद दवरूंक आनी देवा तें एकवटोवंक उलो दिता. तर एक घडीभर आमी दोळे जावन आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया. सोम्यातय तो संबंद आमी दवरून काणगे लागीं सोम्यातय एकवटान आमी जिवन आसांव गी. ह्या संगतींनी आमी सुकोवन पडिल्ल्या पासून पवित्र आत्म्याचे अभिषेका काल आमी जियेनांतल्या पासून सोम्या लागीं आमी बोगसाणें मागया. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थोया.
सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुम समसो बरवसो आनी आमचें बोळ आमी इतले अस्कत की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूंक नजो. सगळ्या काळजान आनी सगळ्या करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आधार दी. हे आमी तुज्या लागीं मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान एलियाक एके वारया सुळयेंत सरकार वर्सो आसलो तेन्ना एलिया एलिशा सवें गिलगिला तावन भायर सरलो. एलियान एलिशाक म्हळें, दया करून हांगा राव, कित्याक सर्वेस्परान म्हाका जोर्दानाक धाडला. एलिशान जाप दिली, देवाच्या आनी तुज्या नांवाचो शपथ हांव तुका सांडचो ना. आनी ते दोगी सांगाता गेले. 50 प्रवादी तांच्या फाटल्यान गेले आनी हे दोग जोर्दानाचे तडीर रावले. तेन्ना ते इल्ले पयस रावले. एलियान आपलो दोगलो काडलो आनी तो दोडून उदकाक मारलो. उदक 2 वांटे जाले आनी ते दोगी सुके धरणी वयल्यान उतरून पलतडी पावले. ते पलतडी पावतच एलियान एलिशाक म्हळें, म्हाका तुजे सरचिलो काडून पयस व्हरचे आदीं हांवें तुका कितें करूंक जाय तें सांग. एलिशान जाप दिली, तुज्या आत्म्याचो दोडो वांटो म्हाका मेळ्ळो. एलियान ताका म्हळें, तुवें मागलां तें दिवंक सोंपें न्ही, पूण म्हाका तुजे सरचिलो कसो काडून वयर व्हरतले तें तूं पळयशी जाल्यार तुवें मागलां तें तुका मेळटलें, ना तर तुका तें मेळचें ना. ते उलयत वेताना एक उज्याचो रथ आनी उज्याचे घोडे दिश्टी पडले आनी तांचे मदें रावले. एलिया वारया सुळये मदें सरगार सोडलो. एलिशान हें देखलें आनी ताणें व्हडल्यान बोब मारली, म्हज्या बापा इज्रायलाच्या रथानो आनी रथ सवारानो. तो ताचे नदरे मुखलो भायर पडलो तेन्ना एलिशान आपली वस्त्रां घेवन पिंजलीं आनी ताचे 2 वांटे केले. उपरांत ताणें सकला पडलेलो एलियाचो दोगलो विंचलो आनी तो फाटी वचून जोर्दानाचे तडीर रावलो. ताणें सकला पडलेलो एलियाचो दोगलो घेवन तो उदकाक मारलो आनी म्हळें, सर्वेस्पर एलियाचो देव खंय आसा. ताणें उदकाक मारतच ते 2 वांटे जाले आनी तो उतरून पलतडी आयलो. देवाचें उतर. देवाचे उडोपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्परा तुजी बायभक्त आदारतल्यांक तुवें दाखयलेलें उदार मोन, तुजो आसरो सोदतेल्यांक सकडां उजीर तुवें केल्ले उपकार हा कितले वर्ते. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. मातल्या बांच्या पासांतली तांकां निवारच्याक तुज्या सद्रेस्थानांतच तांकां तूं लिपोवन दवरताय. हलक्या जिब्यांतल्या राखच्याक तुज्या तांबातच तांकां आसरो दिताय. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. तुमी सर भक्तांनो सर्वेस्पराचो मोग करा. आपल्या विश्वासी भक्तांक सर्वेस्पर राखता, पूण गारव्यांक कितें पावो तें कठिनायन पारीक करता. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया.
जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा म्हणटा सोमी तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताशेशी येता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आणि तुमचे सवे असो. मातेवा परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशां मुखार आनी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गीच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभसो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वजय कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट्यां सारकीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावन मागोवंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार धांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपट्यां बरी तुमची मुखां भावय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपलें सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माक आनी तुजें मुखामळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. There are two things in life, outer show and inner reality. बाहर का दिखावा और भीतर का सच. भायर दाखोवचें आनी भितरलें तें सत. केवळ भायल्यान दाखयल्यार पावना. नीज सत कितें जावन आसा चंय आमी एलिया प्रवादितावन शिकता. एलिशा प्रवादी तरणाटो ल्हान भुरगो एलिया प्रवादीचो फाटलाव करून वता आसतना एलिया ताका म्हणटा, तूं आनी हांगासर राव, हांव जॉर्दान न्हंय उतरोन वता. पूण एलियाचो फाटलाव केल्लो म्हणटा, हांवूय तुज्या सांगात तस येतलो, खंय गेल्यार हांव तुज्या सांगात वेतलो. आनी मात न्ही तो म्हणटा, तुजें तें हांवें पवित्र आत्म्याचो अभिशेक पळयला, म्हाका दोड्या मापान तो सायज जाय. एलिया महान प्रवादी ताका म्हणटा, तितलें सुलाबायचें न्ही, दोड्या मापान पवित्र आत्मा जोड घेवचें. जर तर हांवें सर्गार सोडून वेचें तूं पळयशी जाल्यार खंडी जावन तुका तो मेळटलो. ताचो अर्थ, तूं जर तर म्हजें जिवीत पळयताय, म्हजें जिवीत समजून घेताय आनी तें जिवितांत हांवें जोडलेल्या बरी तुंय देवाचें आशिर्वाद जोडशी जाल्यार खंडी जावन तुका दोड्या मापान तो मेळटलो. 50 जण थंयसर तांचे प्रवादी आसले, म्हळ्यार पाटलावदार आसले. ते उपरांत एलियाक सोडून गेले. सोडूं ना म्हळ्यार फाटीं रावले. कितें एलियान सांगल्यार तशें फाटीं रावले. म्हणजे एलिया तितले कठीण तरान उपवास, प्राचित, मागणें, आराधन देवाचें तो करतलो. पूण एलिशान तसो लक्षिल्यान पाटलाव केलो. ताच्या सांगात तस वचून ताच्या बरेंच उपवास, प्राचित, त्याग, सॅक्रिफीस कर.
कश्टांची वाट असल्या ती वाट चलोवन आनी जॉर्दान न्हंय येता आसतना थंयसर देवा लागीं मागून एलिया प्रवादीन आपलो शेलो गुट लावन त्या जॉर्दान न्हंय मारून जॉर्दान न्हंयच्या उदकाक विंगड जायशें केलें सुक्या धरणीचेर तो उतरून गेलो. एलिशाय ताच्या फाटल्यान गेलो म्हळ्यार ते फाटल्यान वचत जाल्यार ताका तितलें योग्य जायचें आसलें, तितलें पवित्र जायचें आसलें. आनी एलिया सांगातच रावलो. 1 दीस 2 दीस न्ही, सबार म्हयने जाले आसतले. तितले भुकेले आनी कितले ताणेले, पूण एलिया प्रायवंत जाल्लो. तशें संपूर्ण तरान देवाचे एकवटान तो जियेलो देखून उज्यांचेर रथांचेर म्हणजे उजो म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें हाजीरपण, वारे सुळी म्हळ्यार वाऱ्याची सुळी म्हळ्यार आमी पेंतेकोस्ताच्या दिसाय थंयसर कितें जालें म्हण आमी वाचता पळयत पुस्तकांत. व्हड एक झड वारें सरकारांत येवन मोरी मायेनी 120 जण आपोस्तल थंयसर मागणें करनासल्या वयल्या माळयेर तो भरलो. म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका एलिया भरलो. तो मोगाच्यानो तो मरो ना, बगार सरकार तो सोडून गेलो. देवान ताका उखलून व्हेलो. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खाला जियोवचें म्हळ्यार आमचें भितरलें सत देवा तें एकवटान जियोवचें, देवा तें संबंद दवरून जियेल्या वेळार मोगाच्यानो मरण आमकां ह्या संवसारांत मोगाच्यानो एक दुखाची गजाल न्ही. बगार देवा तें उतरोवन वेच्या खातीर, देवा तें वयर चडच्या खातीर पवित्र आत्म्याचो आदार, पवित्र आत्म्याचो अभिशेक, पवित्र आत्म्याचें हाजीरपण आमकां आसतलें. आनी मरण आमची एक उतरवणी जातली देवा सवें सासणाक जियोंक. असले एका भितरल्या अस्तित्वाच्या मनोभावान आमी जियेसय. देव आमचें काळीज पळयता. देखून समी जेजू स्पश्टपणान सांगता, तुमी उपास करता तरी, तुमी मागणें करता तरी तुमचो भितरलो मनोभाव कसो आसा. भितरल्या काळजान तुमी उपास करा. संवसाराच्या त्या वंदवण्यांत हावन, संवसाराच्या वडण्यांत हावन, संवसाराच्या आकर्शणांत हावन तुमी उपास करा. आनी मागणें करतना देवा तें संबंद दवरून, देवा तें एकवटांत तुमी मागा. तेन्ना तुमी जशें एलिया देवाक मानवालो, कशें एलिशा देवाक मानवालो. एलियान केल्ल्याचें की दोड्या मापान अजाप विजमितां एलिशा करूंक साध्य जालीं की तुमच्या जिवितांत तशेंच करूंक साध्य जातलें. तर मोगाच्यानो आमी एक घडीभर दोळे धांपून आमच्या काळजांत आमी अत्रेगान मागया. सोम्या तुजें थंय संबंद दवरूंक आनी तुजें थंय एकवटान जियोंक आनी तुका मानता तशें भितरल्यान आनी भायल्यान जियोंक आमकां तूं कृपा दी. आमेन. गीत नंबर C13 599 पेज नंबर 99. थन आमचें वोपसितां बापा, मन आमचें अर्पितां तुका, धन आमचें भेटयतां तुका, कान घे बापा. वायन मुंडो तुका भेटोसो, साक्ष आमच्या कश्टा वावरासो, घे तूं मोग आमच्या काळजासो, कान घे बापा. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आनी आमचें जिविताचें समर्पण सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस आदाबाक सर्वस्फोर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा, तुज्या मुखार ही देणी आमी हडून दवरल्या. तांचे वरवीं आमच्या कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोशणाक गरजेचें खाण आनी जेवण सदांच आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या मोगाच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारांनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवांतपण परगडता आनी तिरबरवशान ताच्या महिमेवंत येण्यात अत्रेगून रावता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र पवित्र
तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वे स्फोराचे नावी येतात आकाश उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा तू खरोच पवित्र आणि सर पवित्रपणाची चर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता. जावन दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावडतसो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवचो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परदळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुता आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू शिकयल्या प्रमाणे सर्गींच्या बापा लागीं आमी भक्तीपणी मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले आमकां सदांच निवार आनी आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें परवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक जोडची पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सव्या आसूं. माय म्हाका असो करता शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमी देवची म्हाका फोना जेवतांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रग ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D24/550 पेज नंबर 150. सोम्या तुका सेमकत रेखता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता. दाखय सोम्या वार जिविताची बापा सरशी आमकां व्हरून पावची. सासणीक जिवी जोडून दिवची जिवी जोडून दिवची. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पयस सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हजें काळीज तूं नितळ कर. भायल्यान दाखोवच्या खातीर मात्र न्ही म्हज्या काळजांत तावन तुजें भक्तीपण आदारूंक तुजे थंय संबंद दवरूंक आनी तुजे थंय एकवटोन जिवंक म्हाका तूं फावो कर. आमेन. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा तुज्या हातांतले आमी घेतलां तेंच जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण तुजे सवे आमकां एकवटाची कुणा ह्याच जेवणा वरवीं तुजे लगीं संबंद दवरूंक आनी तुज्या एकवटान जियोंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्वोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्या वस्ती रेतीर करूंक येतली उडासोरा ब्रेस्तारा ती सांजेर रेतीर आरंभ जाता. एका थोडा ब्रेस्तारा सांजेर येवंक जायना जाल्यार शुक्रारा सकाळीं बेगीन येजय. शुक्रारा शनिवारा आयतारा 3 दीस मात्र ही रेतीर जुनाच्या 20 तारखेर सुरू जाल्यार 20 आनी 3 तारखे पर्यंत आसतली. तुमकां समेस्तां मोगाचें आपोणे शनिवाराची एका दिसाची रेतीर आसतलीच. सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत आनी 3 वरां सगळ्या पात्रांक तुमकां मेळोन वैयक्तीक रितीन कावन्सिलींग घेवंक तुमकां अवकाश आसा. तुमकां समेस्तांक कृपेची झर हांव मागतां. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे ओळखा. Alleluia, Alleluia, सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Alleluia, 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Alleluia. सोमी कितलो बरो घालतो आनी बोळो. सोमी कितलो बरो घालतो आनी बोळो. अर्गां दिवया ताका आमी सदां सर्वदा.